अरे हे कितें रे? एका दोळ्याचें ऑपरेशन केलां कितें रे? ना रे बाबा, ना रे. कितें सांगू तुमकां? हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश प्रगंजा. आयज मरे एक फ्रेंडाची बायलेचो फनरलाक हांव मेर्शे गेलो. आमचो जुजे मार्सेल, आमचो तियात्रीस भाव तो मेर्शेचो. कित्याक ताणें एक फावट म्हाजो मेर्शे तियात्र डायरेक्ट केल्लो, ब्लू डायमंड, मेनी इयर्स बॅक. आनी आमचो सारको फ्रेंड तो मेर्शेकार. तेजे बायलेच्या फनरलाक हांव गेलो. आनीक कितें सांगू, जेन्ना आमी इगोर्जेन पळय येताले न्हू, बॉडी घेवन हांगा सिमिट्रीन वयताले, म्हाका खूब दूख दिसली सांगून पळोवन. कितें म्हणून, अरे आमचे प्रोसेशन वयता न्हू, इगोर्जेन भायर काडले आनी रस्तो क्रॉस करूंक जाय न्हू दुसरे सायडीन वचपाक. दोनूय सायडीन आमचे मनीस भुरगे रावले स्टॉप करपाक गाडयो. अरे रिस्पेक्ट न्हू रे डेड बॉडी न्हू ती, आमी एक फुनरल न्हू, रिस्पेक्ट आसता न्हू. आमचे सगळे रावले, दोगांय आम दोनूय सायडीन भुरगे रावले, वाडोवपाक रावले. आनीक एक मायग्रंट रे, म्हाका खूब वायट दिसलें पळोवन. तेजे एक मायग्रंट वाव वाव करता रे मोटरसायकल. अरे पुलीस कसो, आनी दोग जाण बसले कोण मोटरसायकल, आनी कितें करूं असो चण करून गेलो मरे तो. अरे रिस्पेक्ट ना. आमचे गोंयकार जाल्यार हय केन्नाच करचे नासले, जावं हिंदू ओर मुस्लीम, दे नो हाव टू रिस्पेक्ट. ते केन्नाच अशें करचे नासले. हे गोंयकार न्हू, मायग्रंट ते. हे सुबेज सारके वयल्यान फुडें आसत आसत गेले, वयल्यान सगळे लोक रावले दोनूय सायडीन. आमचे प्रोसेशन वयता फनरलाचें, घुम करून गेले मरे. आनी वयल्यान आसता आनी माल कितें सारके. आतां आमी गोंयकार म्हणून उगी रावले, कित्याक आमचे गोंयकार सुसेगाद न्हू, आमी थंय झगडीं बगडीं करपी न्हू. हे आनी हुंयचेच तो दुसरे स्टेटीन जाल्ले, ताका धरून मारपाचे सारके. आनी हांव फ्रेंड्स सांगपाचें म्हटल्यार दोळ्याचें ऑपरेशन करूंक ना रे. कितें सांगू तुमकां, हांव जेन्ना फुटबॉलाक गेलो न्हू पळय जाल्यार वत रे सारकें, चड वत. 11:45 सुमार जाल्ली, 20 minutes to 12. हांव गाडयेन गेलो मरे, आनी हे सन ग्लासीस घालून येयलो वताक लागून. आनीक म्हाका खबर ना, सगळे सिमित्रीन सावन भायर येता आसतना, भितर हें जाल्या फुनरल जावन भायर येता आसतना आमचो एकलो मेर्शेचोच गांव भाव जोकलो म्हणून मोलोक आयलो. तेणें म्हाका विचारलें, अंतुश बाब तुज्या दोळ्याचें ऑपरेशन केलां कितें रे? हांवें म्हणलें ना रे, तें वताक लागून घातलां पळया. दिसता तुमकां? एक दोळो काळो, एक दोळो धवो. ताका विचारपाक रायट आहा. तरी पूण म्हजे तकलेन वचोंक ना तें. तसोच हांव भायर येयलो मरे. आमचो आजाबीत पुटूश म्हणटा आमी ताका, बेस्ट ट्रम्पेटर आमचे मेर्शेचो, रियली टू गूड. तो म्हाका बँड आजाबीत तातूंतलो तो, आनीक ट्रम्पेट वाजयता. तेणें म्हाका विचारलें, अंतुश कितें रे, एक सायडीन दोळ्याचो ग्लासूच ना मरे. आवय तेन्ना म्हाका गमलें, दोळ्या हें ना म्हणून ग्लास ना म्हणून आरशाक हें. तेन्ना म्हाका गमलें. आनी लोक सगळे म्हाका पळयता आनी हांसता आसतले मनांतल्यान, आनी कितें काय म्हणून. ते तांकां दिसलें आसतलें नई फॅशन म्हणून. एक दोळ्याक काळो आरसो, एक दोळ्याक आरसोच ना. म्हाका दिसता तो आरसो खंय तरी पडलो, गडे शिमितरीन भितर पडला आसतलो. आतां कोण सोदतलो. This is the situation. Okay, anyhow friends, thank you watching. Take care and God bless you.